आज आमी सगळीं जांबळीच्या जांबळी तेमाच्या रस्त्यार आसा, पाळी आमच्या ठाणे पंचायतीन. आनी हो जो रस्तो आसा तो आफ्टर म्हाका दिसता लिबरेशन हो जाल्लो आसा, मदीं अर्द जाल्लो, मागीर अर्द कांय कारणा खातीर, कित्याक ही फॉरेस्टाचो जागो आनी फॉरेस्टाचो रस्तो म्हणटकच कांय कारणा खातीर परमिशन मेळनासतना हो उरिल्लो कांय कारणा खातीर. आनी खूब वर्सांची मागणी आशिल्ली आमच्या लोकांची की हो रस्तो जावचो म्हणून, कित्याक आमचे ठाणे पंचायतीचे लोकांक चोर्ला घाट पर्यंत वचपाक आनी बेळगांव पसून वचपाक आनी तो रूट घेवपाक तांकां म्हाका दिसता एक 35 किलोमिटर ट्रॅवल करचें पडटालें, आनी तशेंच वाळपयच्याय लोकांकूय बी. आनी पूण आतां हो रस्तो जाल्ल्याक हो रस्तो डायरेक्टली चोर्ला घाटाक कनेक्ट जाता आनी आमची जी सुर्लाचो आमचो जो गांव आसा, जो आमचो ठाणे पंचायतीचो गांव, तांकां आपल्या पंचायतीन येवपाक, पंचायतीची मिटींग घेवपाक, कितें घेवपाक, कितें कसलें कार्य तर आसलें आपल्या पंचायतीन येवपाक, तांकां एक 35 किलोमिटर ट्रॅवल करून आपल्या पंचायतीन येवचें पडटालें. आतां हो तांचो रस्तो जालो which connects straight to जे तांचे आमचे सुर्ला गांवाक आनी टू ठाणे पंचायत. आनी हाजे खातीर एक 35 किलोमिटर डिस्टन्स कमी जाल्लो आसा. आनी ती आतां पंचायत तांकां पयलीं एक 1.5 वर लागतालें तांच्या पंचायतीन येवपाक, 1.5 वराचे चड केन्ना केन्ना, आनी आतां ती म्हाका दिसता एक 15 मिनटांनी आपल्या पंचायतीन पावता. आनी हें जालां आमच्या सरकारा खातीर, आमच्या भाजप सरकारा खातीर, आमचे माननीय मुख्यमंत्री आमचे डॉक्टर सावंतजी तांचे पाठिंब्या खातीर आनी आमचे PWD minister तांच्या खातीर हें जाल्लें आसा. आनी आमच्या लोकांच्या आशिर्वादान फायनली हो रस्तो कंप्लीट जालो आनी आज ताजें आमी उद्घाटन केल्लें. कांय कारणा खातीर खूब तेंप जालो रस्तो रेडी आसा, पूण कांय कारणा खातीर आमी उद्घाटन करपाक पावनाशिल्लीं, म्हणटकच आज आमी हो फायनली उद्घाटन केलें हाजें. आनी हाजो फायदो सगळे वाळपय चो मतदारसंघ आनी आमचो ठाणे मावशी पंचायत आमची पर्या मतदारसंघ हांकां खूब फायदो जाला आनी तांचे डिस्टन्स कट शॉर्ट जावन हो रस्तो खूब लोक आतां वापरपाक लागल्या. आनी हाज्या खातीर हो डायरेक्ट हे आमी जेन्ना कनेक्टिविटी म्हणटा, हो आमी कनेक्टिविटीज कित्याक इम्पॉर्टंट, कित्याक हाजो परिणाम जाता बिजनेसाक आनी ट्युरिजमाक, आनी हो हाजो सगळो फायदो जातलो फाल्यां ट्युरिजम हाडपाक आमच्या भागान आनी टू इम्प्रूव बिजनेस आमचे लोकल जी कम्युनिटी आसा आमच्या दोनी मतदारसंघान वाळपय म्युनिसिपालिटीची, थंय तांकां बिजनेसाक तांचे सगळे जे थंयचे कोण बिजनेस ओनर्स आसा, शॉप ओनर्स आसा, तांकां खूब फायदो जाला ह्या रस्त्याचो. म्हणून हांव खूब परत आभारी आसा आमचे मुख्यमंत्र्याचे आनी आमचे सरकाराचे की तांच्या खातीर हो रस्तो जाला. आनी not to mention आमचे कॉन्ट्रॅक्टर मिस्टर जगदीश राणे, तांणी इतलें सुंदर काम केल्लें आसा, सामकें सुपिरियर क्वॉलिटी काम केल्लें आसा. आनी तांणी ते जे पेवर्स तुमी तर आतां व्हिडियो पळयतले जाल्यार पळयतले की फूल रस्तो is paved रस्तो आनी बरे पैकी काम केलां. तांचे बी हांव आभारी आसा, ते आसा आज हांगा. आनी आमचे ऑफकोर्स आमचे इंजिनियर आमचे PWDचे आमचे झिल्बा, आमचे मिस्टर वेलिंगकर, आमचे चंदन आनी मिस्टर तांबोस्कर हांच्या फुडाकारान, हांच्या पाठिंब्यान आमकां हें सगळें आमी करपाक पावलीं. परत एकदां सगळ्यांचें अभिनंदन ठाणे पंचायतीचें आनी आमचे वाळपय मतदारसंघाचें की हो फायनली तांकां तांची मागणी आशिल्ली ती पूर्ण जाली म्हणून. देव बरें करूं.